नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. येत्या विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर कार्यावळी नेटान करून संघटन घटमूट करात असो सल्लो भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांकां दिलो. सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी गोंय राज्य सहकारी धोरण 2026 आयच्यान चालीक लावपाची घोशणा केल्या. ह्या धोरणाक लागून राज्यांतल्या सहकार मळाक बळगें मेळटलें. फेमिना मिस इंडिया पुरस्कार मेळिल्ल्या साध्वी सैल हिका आयज वास्कोत लोकांनी येवकार दिलो. परवरी इलिव्हेटेड कॉरिडॉराचें काम मुस्ती पयलीं म्हळ्यार चवथी पयलींच पुराय जावन उक्तावण जातलें अशें भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलां. आतां पुराय खबरो. येत्या विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर कार्यावळी नेटान करून संघटन घटमूट करात असो सल्लो भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांकां दिलो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी प्रदेश भाजप अध्यक्ष दामू नायक हांणी आयज दिल्लीत राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांची भेट घेतली. भेटी उपरांत प्रदेश भाजप अध्यक्ष दामू नायक हांणी ही म्हायती दिली. संघटन घटमूट करपा सयत संघटनात्मक कार्याविशीं आमची चर्चा जाली. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत तशेंच म्हजे कडल्यान तांणी पक्ष कार्याविशीं म्हायती जाणून घेतली अशें दामू नायक हांणी सांगलें. संघटना घटमूट करपा सयत कार्यकर्त्यांकडलो संपर्क वाडोवपा विशीं चर्चा जाल्ल्याची म्हायती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ट्वीट करून दिल्या. गोंय राज्य सहकारी धोरण 2026 आयच्यान चालीक लावपाची घोशणा केल्या. ह्या धोरणाक लागून राज्यांतल्या सहकार मळाक बळगें मेळटलें अशें मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलें. सहकार क्षेत्र घटमूट करपा खातीर खात्यान GCCI आनी वेगवेगळ्या खात्यां कडेनूय समजिकायेची कबलात केल्या अशी म्हायती तांणी दिल्या. पयलेच खेपे गोंयांत सहकारी धोरण तयार जालां. तातूंत सहकारी क्षेत्रांतल्या कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण, संस्था खातीर अर्थीक मजत, डिजिटलीकरण आनी तक्रार निवारण प्राधिकरणाची स्थापणूक अश्यो वेगवेगळ्यो शिफारशी आसात अशी म्हायती सहकार धोरण समितीचे अध्यक्ष नरेंद्र सावयकर हांणी दिल्या. इतले मजगतीं गोंय सहकार खातें आनी गोंय भौशीक प्रशासन आनी ग्रामीण उदरगत संस्था म्हळ्यार GPART, गोंय वाणिज्य आनी उद्देग मंडळ म्हळ्यार GCCI आनी गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळ हांचे मदीं सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांच्या हाजेरींत आयज 3 कबलाती जाल्यो. भुवनेश्वर हांगा जाल्ल्या 61व्या फेमिना मिस इंडिया विश्वसुंदरी सर्तींत जैतिवंत जाल्ली गोंयची साध्वी सैल हिका आयज दाबोळेच्या विमानतळाचेर गोंयच्या लोकां कडल्यान येवकार मेळ्ळो. लोकांनी फुलांचे तुरे दिवन तिका येवकार दिलो. ह्या वेळार साध्वी सैल हिचो बापूय आनी कारवारचे आमदार सतीश सैल तशेंच वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हे हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना साध्वी सैल हांणी आपूण गोंयची धूव हे विशीं आपल्याक अभिमान आसा आनी ही सर्त आपूण जिखिल्ल्यान गोंयचें नांव आतां पुराय संवसारांत पावतलें हाचो आपल्याक चड अभिमान आसा अशें सांगलें. साध्वी सैल हिका येवकार दिवपा खातीर लोकांनी दाबोळी विमानतळा भायर गर्दी केल्ली. उपरांत मिरवणुकेन तिका वास्कोच्या दामोदर सालांत व्हेलें. थंय तिणें देव दामोदराचो आशिर्वाद घेतलो. मये मतदारसंघांतल्या कोडाळ कारापूर गांवांतल्या सर्वे नंबर 104/4B तल्या 600 MMDI पायपलायनीचें ताकतिकेन स्थलांतर करपाचें आशिल्ल्यान 5 आनी 6 मे दिसा पुराय दिवचल सांखळी मये मतदारसंघात आनी पर्ये मतदारसंघांतल्या कांय वाठारांत मर्यादीत उदका पुरवण जातली अशें उदका पुरवण विभागान कळीत केलां. मजगतीं 160 MLD साळावली उदका प्रकल्पाच्या पायपलायनीचे ताकतिकेन दुरुस्तीचें काम करपाचें आशिल्ल्यान 5 आनी 6 मे दिसा केपें, कुंकळी, कुडतरी, मडगांव, दक्षिण गोंय दर्यादेग वाठार, फातोर्डा, नुवें, कुठ्ठाळी, दाबोळी, वास्को आनी मुरगांव मतदारसंघात उदका पुरवण जावची ना जाल्यार 7 मे दिसा मर्यादीत प्रमाणांत उदका पुरवण जातली. 100 MLD साळावली उदका प्रक्रिया प्रकल्प सच्चेवरी चालू आसतलो. गिरायकांनी ह्या गैरसोयीची नोंद घेवची अशें पिवपा उदका पुरवण विभागान कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो. पर्वरी इलेव्हेटेड कॉरिडॉराचें काम मुस्ती पयलीं म्हळ्यार चवथी पयलींच पुराय जावन उक्तावण जातलें अशें भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलां. चवथीक गणपतीक येवकार आनी विसर्जनूय ह्या नव्या इलेव्हेटेड मार्गावेल्यान जातले अशें तांणी सांगलें. पर्वरी इलेव्हेटेड कॉरिडॉराच्या हॉट मिक्सिंग कामाचें आयज उक्तावण जालें. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, साळगांवचे आमदार केदार नायक, कंत्राटदार आनी अभियंते हाजीर आशिल्ले. पर्वरे हो भाग पणजे आनी उत्तर गोंयाक जोडपी मुखेल महामार्ग आशिल्ल्यान हांगा सदांच येरादारीची कोयणी जाता. पर्वरी जंक्शनावेल्यान वाडपी वाहनांच्या आंकड्याक लागून जावपी कोयंडी टाळपा खातीर हो इलेव्हेटेड कॉरिडॉर उबारतात. कामाच्या गुणवत्ते कडेन कसलेच तरेची तडजोड करिनासतना वेळार काम पुराय करपा खातीर संबंदीत अधिकाऱ्यांक आनी कंत्राटदारांक सुचोवण्यो दिल्यात. सेंट फ्रांसीस झेवियर हाच्या आड आक्षेपार्ह भाशण केल्ल्याच्या आरोपा खाला अटक केल्ल्या गौतम खट्टर हाणें आपल्याक जामिनाचेर सोडचो हे खातीर वास्को न्यायालया मुखार केल्ल्या अर्जाचेर आयज सुनावणी जाली. वास्कोच्या पयलो वर्ग न्यायाधीश पुजा देसाय हांणी ह्या अर्जावेलो निकाल शेनवार 2 मे मेरेन राखून दवरला. आयज पुलिसा वतीन बाजू मांडटाना पालवी सरकारी वकील लक्ष्मण सावंत हांणी ह्या जामिनाक विरोध करतना गौतम खट्टर हांणी ज्या मोबायला वेल्यान आयोजका कडेन संपर्क सादलो तो मोबायल जप्त करप आजून बाकी आसा अशें न्यायालयाक सांगलें. जाल्यार गौतम खट्टर हाच्या आवाजाचे नमुने पुलिसांनी घेतिल्ले आसात. त्या खातीर ताका पोलीस कोठयेंत दवरून कसलोच फायदो ना असो दावो करीत जामीन दिवचो अशी मागणी केली. प्रामाणीक वृत्ती, सतत यत्न, घरच्यांचो फावो तो आदार आनी देवाचे आशिर्वाद हातूंतल्यान मनशाची जीण फळादीक जावंक पावता हाचो भोव बरो अणभव हांवें घेतला. गरीब परिस्थितींतले भुरगेपण, मागीर शिक्षणा खातीर धडपड, उपरांत फुटबॉल सारको खेळ, तियात्र, मांडो सारकी कला माध्यमां आनी सरपंच पदा वेल्यान लोकसेवा हातूंतल्यान म्हजें जिवीत घडत गेलें. ताचोच एक वांटो म्हूण भोव बऱ्यो संस्था उब्यो जावंक पावल्यो आनी त्यो आयजवेर नेटान वावर करतात. हे सगळे घडूंक पावले ते म्हज्या वाडवडिलांच्या पुण्यायेन अशें नामनेचे कलाकार तोमाजीन कार्दोज हांणी तांच्या भोवान सुवाळ्या वेळार सांगलें. थॉमस स्टीवन केंद्र पर्वरी आनी एथरनेट एक्सप्रेस फावंडेशन हांच्या जोड पालवान पर्वरी लेट्स ऑनर अवर हिरोज हे कार्यावळी खाला तांचो भोवमान केल्लो तेन्ना ते उलयताले. एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी कॅज्युअल असायनीज न्यूज रीडर कम ट्रान्सलेटर ह्या वर्गवारीत तात्पुरत्या कराराचेर एम्पॅनलमेंट खातीर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयता. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 17 मे आसा. उमेदवार पदवीधर आसपा वांगडाच ताची पिराय 21 ते 50 वर्सां आसची. कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसप आसचें. खेळ. गोंय क्रिकेट संघटनेन आयोजीत केल्ल्या गोवा प्रिमियर डिव्हिजन वन डे लीगचे उपांत्य फेरयेत जिनो एफसी पंगडान एमसीसी पंगडाक सुपर ओव्हरीत हारयले. जाल्यार साळगांवकर पंगडान चौगुले पंगडाक हारून फायनलींत आपली सुवात निश्चित केली. फायनल फाल्यां जातली. हवामान. राज्यांतल्या कांय वाठारांनी आयज गडगड मारून पावस पडपाचो अदमास पणजी वेधशाळेन उक्तायला. खात्यान नोंद केला ते प्रमाण पणजेत चडांत चड तापमान 35.4 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 28.6 अंश सेल्सियस नोंद जाला. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. येत्या विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर कार्यावळी नेटान करून संघटन घटमूट करात असो सल्लो भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांकां दिलो. सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी गोंय राज्य सहकारी धोरण 2026 आयच्यान चालीक लावपाची घोशणा केल्या. ह्या धोरणाक लागून राज्यांतल्या सहकार मळाक बळगें मेळटलें. फेमिना मिस इंडिया पुरस्कार मेळिल्ल्या साध्वी सैलिका आयज वास्कोत येवकार दिलो. पर्वरे इलेव्हेटेड कॉरिडॉराचें काम मुस्ती पयलींच म्हळ्यार चवथी पयलींच पुराय जावन उक्तावण जातलें अशें भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलां.
इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.